Despite rapid promises, the players of Mandram village are still waiting for a proper sports field. Sarpanch Prashant Naik expressed disappointment over the lack of attention from the local leaders, including Chief Minister Dr. Pramod Sawant. Naik emphasized the dire need for a dedicated sports ground, highlighting the challenging condition under the local athlete currently trained. तुम्ही पळोवपाक गेल्यार फाटल्याच्या क्रिकेट सिजनाक आमी जायते टुर्नामेंट केल्यात. आमच्या मांद्रे पंचायतीन जर बारीक पळोवपाक गेल्यार आमच्या भुरग्यांक ग्राउंड ना आनी खरेंच आमी त्या एज अ पंचायत आमी एक नवे चेहरे येयल्ले आसात हांगा सगळे. पण आमी तुमची सगळी ग्रामस्थ आनी इतर जे लोक हांगा खेळपाक आतां भुरगे येयला तेंची दिलगिरी व्यक्त करता की आमी जाय तो एक भुरग्यांक आमकां जाय तो ग्राउंड दिवपाक पावले ना. जायते पॉलिटिशियन हांगा एक आश्वासन दितात. खूबशे फुडारी आसा कितली वर्सां 20 वर्सां जाली ह्या मांद्रे गांवांत ग्राउंड दिवपाक सोदता पण ते अपयशी ठरलेले आसात. हांव म्हणटा कित्याक आयज म्हणपाक गेल्यार हो ग्राउंड कितले वर्सां केन्ना केला खबर ना आमकां ती, पण ह्या ग्राउंडाचेर कोणी काय लक्षय घालूंक ना. सो आमचो एक प्रयत्न आसतलो की ह्या ग्राउंडाक कितें तरी फुडाकार एक आमच्या टेन्युअराक एटलिस्ट फावंडेशन तरी घालतले आमी आणि हे आमच्या मांद्रेच्या जे जनतेक सुपूत करपाक एक प्रयत्न आमचो आसतलो. कारण मांद्रे ग्राउंड म्हटल्यार एक इट इज नॉट अ जोक, पण खुबसो ताका खर्च आसा. तो एक आमचो प्रयत्न आसतलो एटलिस्ट एक टेम्पररी बेसीस म्हणल्यार कसो एक एटलिस्ट क्रिकेट आनी फुटबॉल खेळटा ते मल्टीपर्पज यूज ह्या दोनूय भुरगे जे आमी खेळपाक हांगा जशें जातले त्या पद्दतीन आमी जो करपाचो प्रयत्न आसता. तसोच हांगा प्रेस मिडिया आसा. हांव तांकां एक सांगूंक सोदता की ह्या गोंयचो मुख्यमंत्री जो जायते बजेट सँक्शन करता प्रत्येक कसल्या कसल्या प्रोजेक्टाक, पण मांद्रे गांवांत जितले भुरगे जे आहात जे आपले कला दाखयतात क्रिकेट टुर्नामेंट तर प्रत्येक सिजनाक जवळपास 1 करोडाचो असो प्रायज जाता. साधारण म्हाका दिसता 10 टुर्नामेंट अशें जाल्यार ताचो जो फर्स्ट प्रायज जावन आसता 2 लाख 3 लाख असो आसता. जायते फुटबॉल टुर्नामेंटूय आमी खेळटात. इतलो एक उलाढाल आनी इतले मांद्रे पेडणे गांवांत इतले कला एक बरे भुरगे बरे स्पोर्ट्समॅन आसात बरे पद्दतीन खेळटात, पण हांगा दुर्लक्ष केलो वयता. ज्या जाग्यार ग्राउंड बांदला थंयसर भुरगे खेळपाक आसना, पण ज्या जाग्यार ग्राउंड जाय तेचेर सरकारान तेचेर दखल घेवची. आमचो प्रयत्न आसतलो. आमी पंचायत सगळी पंचायत आमची टीम आसा पण ह्या ग्राउंडा फाटल्यान लागलेले आसा. नुस्तेंच आमी फाटल्या 4 दिसांक हांव आनी म्हाजो एक पंच सदस्य किरण सावंत स्पोर्ट डिपार्टमेंटान वचून येयल्या, पण तेंचे जे काही जे कंडिशन आसात ते आमकां हे मानचे ना. कित्याक हो ग्राउंड जो आसा तो विलेज पंचायतीचो आनी तेंचो जो टार्गेट आसा की आमी रिपेर करता आनी आमचे कडेन दवरतले, मागीर ते आमकां लिजाक दितले. हे आमकां परवडचें ना. आमचे कडेन जाता जे शक्य आसा जर सरकाराक दिसता जाल्यार तेंच्यांनी आमकां मदत करची, ना जाल्यार तेंच्यांनी एकच आमचे कडेन रिक्वेस्ट करची एक मतदानच करा. तेच्या पलीकडे तुमकां आनी कांय ना. सो हांव परतून एकदां सांगूंक सोदता जाता जाल्यार हांव CM जो तूं डायनॅमीक आसा तूं आमचो एक पालकमंत्री जावन आसा ह्या पेडणे तालुक्यांतलो जाल्यार तुमकां एक परतून एकदां रिक्वेस्ट करता की ह्या मांद्रेच्या ग्राउंडार मातसो लक्ष मार.